सगळी उभी रावया. सुरवातेक गीत गावया. 810 पेज नंबर 5. Dewa muka rupo raucha Amche modla favokora Favonasa Pugya moga Deva namka itai gila Favonasa Taciutul kanar polo Salar cipol kolut surun Kasyamka civi goja Ai sevam solui tolong Kasyamka civi goja Ai sevam solui tolong सगल्यांक तुमकां भाग्यवंतान तुमची नांवान वायचो दीस बरो वचूं म्हूण मागता. ह्याची मिसाची भेट देवाकार घालून भेटयता काजाराचो उगडास 35 वर्सां एफ शावियर वाज आनी आनिता वाज ताच्या कुटुंबा खातीर खेरीत भाशेन मागुया. तशेंच ताचें धूव भायल्या देशांत गेल्ली ती US आडखडोन कशी उरलेली आसा तशीच पाडताची आसा बरे भाशेन पाड जावंक मागूंक लायता. तशेंच दिनवासता ओलाव आनी मरिया गॉयस तांचो फाल्यां काजाराचो तांचोय दीस तांच्याय कुटुंबा खातीर मागुया. तशेंच आयज बर्थडे करता आपलो इबन पिंजेरो धाकटो भुरगो 10 वर्सांचो ताचे खातीर मागुया. तशेंच नजारेत बार्रेतो ताचोय जल्माचो दीस मागुया. तशेंच मागुया फ्लोन सेल्मा रोड्रिगीस तांच्याय कुटुंबा खातीर. तशेंच मिगेल आनी क्रिस्टिना गामा हांचे खातीर मागुया. आमकां जायत्यांनी मागूंक लायलां आपल्या खातीर तांचो उगडास करुया तांचे खातीर मागुया. जायत्यांनी आपले कोणी तांचे दुडू घेतलेले परत पावते करूंक ना तांचे मन उजवाडावंक मागूंक लायता. थोड्यांनी विजा खातीर आपले अर्ज केल्ले आसात एप्लाय केल्ले आसा अजून येवंक ना मागूंक लायतात. आनी 2 वस्तुऱ्यो बऱ्यो सिरियस आसात पिडेंत आसात तांचे भलायके खातीर मागुया. आनीक एकले तरणाटे दिनवासता आपले सर्विसेचें जाल्ल्या खातीर भायर वचपाचें. तशेंच आनीक कोण मागूंक लायता ताच्या घरांत चोरी जाल्ली आसा भांगराचे वस्तूची मागूंक लायता. आनीक कोण दिनवासता ताचो लोन घेतलेलो तो क्लियर जाल्ल्या खातीर. तसोच ताच्या भावाची भायल्या देशांत आसा केस चलता ती काबार जावंक मागूंक लायता. आनीक एकलो मागूंक लायता मडगांवचो ताची गोरकान्नीची आज टेस्ट आसा मेडिकल टेस्ट मागूंक लायता बरो रिपोर्ट मेळूंक. तशेंच आनीक एकलो दिनवासता जायत्यांनी दिनवासूंक लायला आपणाक मेळिल्ल्या उपकारा खातीर. हांची आदयार आमच्यो गरजो घेवन ही मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी Amen सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोये आसूं. मोगाळ भावभयणीनो सोबीत गायन आमी गायलां उतरां देवा मुखार उबो रावच्याक आमचे मदलो कोण फावो न्हय म्हूण आमी मागलां. आनी आमकां जिवी करच्याक होच देव आमचे लागीं उलयतलो आपलो संदेश दितलो हें गितांतल्यान आमी गायलां. आयज आमची परब करता आमी भाग्यवंत एलिझाबेथ हंगेरीची राणी जावनूय भाग्यवंत जावंक जाता हें तिणें आपल्या जिवितांतल्यान दाखोवन दिलें. सगळें आपलें व्हडपण सोडून राणीपणाचें पिडेवंतांची सेवा करूंक आनी हेर दयाड्यो करुण्यो करूंक आपलें जिवीत खर्चिलें भाग्यवंत जाली. तिची देख घेवन आमच्याय जिवितांत नवसरणेचीं पावलां दर दिसा देवाच्या उतराच्या आदारान आमी मारूं
आनी एका दिसा आमी बागेवंत जावंक पावूं ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावंक आमच्या पातकांचो उगडास करून कालतिकायेन बोगसोणें मागुया. काळजांत थावन दूख धरतल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयाक आकलूत कोर, सोम्याक आकलूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक आकलूत कोर, क्रिस्ताक आकलूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमयाक आकलूत कोर. सोम्याक आकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या दयाळ बापा, दुबळ्या सोवे क्रिस्ता रोपणे ओळखूंक आनी मानान घेवंक बागेवंत एलिझाबेथीक तुवें कुरपेन कुरपा दिली. तिचे विनंतेन दुबळ्यांक आनी कोश्टां दुखींक सांपडलेल्यांक सदांच मोयपासान पावूंक आमकांय आदार दी. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवांवा सोर्बेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. सार्दिसीच्या पवित्र सभेच्या दुतांक अशें बरय. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां दवरून आसा ताचो हो संदेश. तूं कितें करता तें हांव जाणो. तूं जिवो आसा म्हूण लोक समजता, पूण खरें म्हणल्यार तूं मेलाय. देखून जागो जा आनी जें कितें तुजे भितर मरूंक पावलां ताका गोताय दी. तुज्यो करण्यो म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार पूर्ण म्हूण म्हज्यान म्हणूंक जायना. देखून तुवें पयलींच संदेश आयकलो तेन्ना कितली जतनायेन तो घेतलोलो ताचो उगडास कर. तो तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. तूं जागो जायना जाशी जाल्यार चोर कसो हांव येतलो आनी हांव येतलो ते घडी तुका करचीच ना. पूण 7 दिसांक कांय जाणांनी आपली आंगवस्त्रां नितोल सांबाळल्यान आनी ती पुर्ती देखून दोवे न्हेसून म्हजे बरोबर भोंवतलीं. जैत व्हरता ते असले दोवी आंगवस्त्रां न्हेसलेल्यो आसतल्यो आनी ताचें नांव जिविताच्या पुस्तका वेलें हांव काडून उडोवचो ना. पूण म्हज्या बापाचें आनी ताच्या दुतांचे हुजीर तो म्हजो पाटलावदार म्हूण हांव परगडटलों. कान आसा ताणें आत्मो पवित्र सभेक कितें सांगता तें आयकोचें. लोड्डिसीच्या पवित्र सभेच्या दुतांक अशें बरय. जो आमेन विस्वाशी आनी कोरे साक्षी आखे देवाचे रचनेचो ओरोम ताचो हो संदेश. तूं कितें करता तें हांव जाणो. तूं शेळूय न्हय आनी उनूय न्हय. कित्याक तरी एक शेळो वो ऊन तूं जावंक जाय आसलो. पूण शेळोय न्हय आनी उनूय न्हय जावून तूं शेलमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो ओंकून हांव भायर उडयतलो. हांव गिरेस्त आनी म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं कितलो दोलदिरो, कोनिश्ट, गरीब, कुड्डो आनी विंगडो तें तूं नकलोय. देखून हांव तुका एक बूट दितां. गिरेस्त जावूं मोचे कडसून उज्यान तापलोलो भांगार तें तूं विकतें घे. आनी तुका न्हेसूंक आनी तुजे विंगडेपणाची लॉस दांपोवंक दोवी आंगवस्त्रां घे. आनी तुका दिश्टी पडचे खातीर दोळ्यांक काडूंक लेप घे. जाचो हांव मोग करतां ताका हांव झुपाटी दितां आनी कास लायतां. देखून हुर्बा घे आनी जिवीत बदल.
हो पळय हांव दाराच्या उंबऱ्यार आसां आनी दारार मारतां. म्हजो ताळो आयक आनी कोण म्हाका दार उगोतें करीत ताच्या घरान हांव भितर सरतलो, ताचे बरोबर जेवतलो आनी तो म्हजे बरोबर जेवतलो. हांव जैतिवंत जालां आनी आतां म्हज्या बापाच्या सांगाता ताचे सदरेर बसलां. तेच परी जैत व्हरतल्यांक म्हज्या सांगाता म्हजे सदरेर बसूंक दितलो. कान आसत ताणें ओतमो पवी सोबेक कितें सांगता तें आयकुचें. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो साबाब जातलो. जैत व्हरता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सगळीं म्हणुया. जैत व्हरता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सर्वेस्पराक तुजे तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत? तुज्या भोव पवीत दोंगरार कोणाक तिकान करूंक ताकत? चुकी विले भोंवतात, नितीन चलतात, काळजांत तावन सोत उलयतात. आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्या मनशांक जबाब. जैत व्हरता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचे लोटसाणां घालिना, कोट्या नोश्त्यांक मनशांक कांटाळिना, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्या मनशांक जबाब. जैत व्हरता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उशणें दिता वाट घेना, लोच गावूंक कबूल ना, निरपराध्यांक वायट करिना असल्या मनशांक. जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाळ जबाब. जैत व्हरता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उद्गार. Sorbesporak soy soy, sorbesporak soy soy, sorbesporak soy soy, sorbesporak soy soy. देवान पयलीं आमची प्रिती केली. आमची पातकां नाता करूंक ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो. Sorbesporak soy soy, sorbesporak soy soy, sorbesporak soy soy, sorbesporak soy soy. Sorbeș tuमचे सवे आसो. तुमची सवय आसूं. लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमा. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून तेवशिल्यान चलत वेतालो. थंय झाकेव नांवाचो मुखेल दोन वसूलदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताका मेळना जालें. त्या पासत ताका पळोवच्या खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी झाकेवाक पळोवन म्हळें, झाकेव, वेगीं देंवन ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो वेगीं वेगीं देंवलो आनी वडे खोशेन जेजूक आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगल्या लोकांक गुणगुणून म्हळें, पातकी मनशागेर रावूंक गेला मरे हो. नीट उबो रावून झाकेवान म्हळें, सायबा, आतांचे आतां म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां आनी हांवें कोणाक फटयला जाल्यार 4 पावटी परतून दितां. जेजून ताका म्हळें, आयज ह्या घराक शांती आयली, तारण आयलें, कित्याक होय आब्रामाचो पूत.
तर सांडलेलें तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. Jesu Cristace Shihu Porto Mahanie. Facalituca Christo. Bogal Babonino. Eke Bodiani Rati. एक चोर एके खोपीन चोरी करपाक भितर सरलो. पूण ते खोपीन कांय नासलें. तो सगळ्याक सोदतालो काळखान. आनी ताचो आवाज आयकून भितरल्यान तान एकलो मनीस आपल्या हातान दिवो घेवन आयलो आनी ह्या चोराक ताणें म्हळें, तूं ह्या काळखान हांगा कितें सोदताय? म्हाका तुवें उठोवपाचो न्हय. हांव हांगाच न्हिदलोलो ह्या दाराचीन ह्या कवडाचीन भितरले वाटेन. म्हाका उठोवपा न्हू, एकलोच सोदताय तो. आनी ताचीं उतरां आयकून तो चोर मातसो घाबरलो आनी कितें उलयता. हांव ताच्या घरांत वळखी पावलां, सांजपोतां. आनी तो म्हणटा, हांव तुका आदार करपाचो हें घर भोंवून दाखयतलो आसलो. कित्याक तो मनीस म्हणूंक लागलो, हांव पयलो उठयल्लो जाल्यार हांवूच तुका हें घर भोंवून दाखयतलो आसलो म्हजें ही खोप. आनी तेन्ना त्या चोरान सांगलें, हांव चोरूंक आयिल्लो. आनी तेन्ना त्या मनशान ताका म्हळें, कांय परवा ना, इट डजंट मॅटर, वन हॅज टू बी समथींग. कोण तरी कितें तरी आसूंकूच जाय, तूं सोदताय परवा ना, इट डजंट मॅटर. तूं हांगासर आयलाय न्हय, तशें जाल्यार आतां दोगूय जाण आमी हे खोपीन सोदया. खरें म्हळ्यार 30 वर्सां जालीं ह्या घरांत हे खोपींत हांव रावतां अशें त्या मनशान म्हळें. पूण म्हाका कांयच मेळोंक ना. आतां तूंय आयलाय सोदूंक, दोगूय सोदया हे खोपीन, मेवता कितें जाल्यार पळोवया. आनी कांयच मेळोना जाल्यार समजोचें हांगा कांय ना, इट इज जस्ट एम्प्टी. आनी ताची उतरां ह्या चोराक विचित्र लागलीं. दुसरेच भाशेन हो कोण मनीस उलयता, सारको आसा काय हो तकलेन. परत ताणें ताका सांगलें, हांव चोर. तेन्नाय ताणें परत सांगलें, परवा ना, इट डजंट मॅटर. एवरीबडी हॅज टू बी समबडी हॅज टू डू समथींग. कोणें तरी कितें तरी जिवितांत करूंकूच जाय ना, कोण तरी जावंकूच जाय ह्या संवसारांत. यू मे बी स्टिलींग, तूं चोदता जायत, तें तुजें एक प्रोफेशन, तुजो वेवसाय तो, धंदो तुजो तो. पूण सारको चोर तो, सारको कर तुजो हो धंदो चोरयेचो, सांपडल्यार त्रासान पडटलो. अशें त्या मनशान ताका सांगलें त्या खोपींतल्या. आनी ताका फुडें सांगलें, पळय आतां तूं हांगासर आयलाय, तूं आतां कांय मेळोना हांगा म्हणटकूच हें आपल्या आंगार आसलेलें चादर, ब्लँकेट काडून ती ताच्या आंगार उडयली. आनी म्हळें, पळय भायल्यान थंडी पडल्या, हें चादर तूं व्हर. तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, चोर, हें कितें करताय तूं? तुज्याच आंगार एक चादर ना आनी तुका कांय ना. आनी तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, म्हाका परवा ना, हांव भितर आसां, भायर तूं आतां घरा वयतलो, भायल्यान चड थंडी पडल्या, तुका एक पांघरूंक हें चादर व्हर. आनी कांय ना हांगासर, तूं रित्या हातांनी वयताय तो पळोवंक म्हाका बरें दिसना. अशें तो मनीस त्या चोराक म्हणूंक लागलो. आनी तो वचूंक लागलो, ती कांबळ घेतली, ताचें तें चादर घेवन तो चोर आंगार पांघरून शीं पडटालें वचूंक लागलो. तेन्ना त्या मनशान ताका परत आपयलो, हांगा यो म्हूण बोप मारून आपयलो. आनी हो ताचो ताळो आयकून हो चोर भियेलो. केन्नाच असलो आवाज ताणें आयकूंक नासलो, विचित्र कसो आवाज. परत त्या चोराक आपयलो, कित्याक भायल्यान ताचें एका झाडा मुळांत ताणें आनीक 2 घरांतल्यो चोरयो करून वस्तू दवरलेल्यो त्यो घेवन वचूंक सोदतालो, गडबडीर आसलो. ताका परत आपोवन हाडलो आनी सांगलें,
बळे तुका हांवें म्हजी एकूच कांबोळ आसलेली एकूच चादर आसलेलें तें शियांक तुका दिलें आनी म्हाका कांय ना तुवें थँक्यू म्हणूंक नाय लर्न सम वेज ऑफ कर्टसी देख शीक मातशी तुका कोणें दिलां कितें देव बरें कर हें म्हणूंक नाय तुवें तें म्हूण आनी तो मनीस जो चोर मागीर म्हणूंक लागलो त्या मनशाक देव बरें करूं मागीर ताका सांगूंक लागलो तूं हे खोपीन भितर सोदतना दार बंद आसलेलें उक्तें करून आयलो आनी तें उक्तें सोडून गेलो दार बंद कर ही ती रीत शिकोवंक जाय हांव घडये सादो मनीस दिसत तुका ह्या वस्तूंनी हांव कडक अशें त्या मनशान ताका सांगलें आनी हो चोर गेलो मागीर बंद केलें थँक्यू म्हटलें आनी गेलो आनी ते रातीक ताका न्हीद पडोंक ना हो मनीस म्हजेशीन उलयला वेगळेच भाशेन चोर म्हणून सांगलां आसतना लेगून ताणें आपली चादर म्हाका दिलें इतलो हुस्को दाखयलो कांय परवा ना म्हटलें आनी तो आवाज ताच्या कानान हे हांगासर ये म्हणटा तोच घुंवूंक लागलो आनी दुसऱ्या दिसा ताणें चवकशी केली ते खोपीन रावता तो कोण आनी तेन्ना त्या चोराक कोणें तरी सांगलें तो एक व्हडलो मनीस इज अ ग्रेट मॅन ग्रेट मास्टर सादो मनीस न्हय तो एक व्हडलो गुरू आनी तेन्ना ती उतरां आयकून ही खबर कवल्या उपरांत ताका खूब वायट दिसलें खंयच्या मनशाचे खोपीन हांव गेलो खंयच्या मनशाचें हांव चादर घेवन आयलो एकूच आसलेलें ताचें आनी ताणें फोर्सान म्हाका तें दिलां हांवें खूब वायट केलें अशें तो चोर चिंतूंक पडलो आनी थोड्या दिसांनी तो खंय तरी सांपडलो चोरी करतना कोर्टीन उबो केलो जुईजान ताका विचारलें तूं जायत्यो तुजेर आड कंप्लेन आयल्यान ह्या गांवांत कोण तरी तुका वळखता वळखीचो आसा आनी तेन्ना त्या चोरान त्या महान गुरूचें ते खोपीन रावतल्या नांव सांग एकलोच वळखता ते खोपीन रावता पळय तो व्हडलो गुरू आनी तशें जाल्यार जुईजान सांगलें ताका आपोवया ह्या मनशाच्यो जायत्यो तुजेर आड फिर्यादी आसात तो कितें सांगता तें म्हाका पुरो ताच्या एका उतराक हांव मान दितां ताका आपयलो गुरूक त्या आनी जुईजान ताका विचारलें जजान विचारलें तूं ह्या मनशाक वळखताय चोराक बोट दाखोवन आनी त्या महान गुरून म्हळें हाका हो जावन आसा म्हजो पार्टनर वी आर पार्टनर्स ही इज माय फ्रेंड आनी उतरां आयकून जुईज मातसो घुस्पलो गडबडलो तुजो फ्रेंड तो चोर जावन आसा कितली कंप्लेन हांगा आयल्यान तो चोरी करतना सांपडला आनी तुजो फ्रेंड तो हेद्या व्हडल्या मनशाचो जाणार मनशाचो भाग्यवंत मनशाचो आनी तेन्ना त्या भाग्यवंतान त्या गुरून अशें सांगलें तो चोर न्हय ही इज सच अ नायस पर्सन ही इज अ जंटलमॅन एक बरो मनीस कित्याक तो म्हज्या रातीच्या वेळार म्हाका भेट करूंक एका रातीक आयलो ताका हांवें चादर दिलें तें घेतलें तेन्ना ताणें म्हाका थँक्यू म्हटलें तो मोगाळ मनीस इज अ नायस पर्सन जंटलमॅन ताणें भायर सरोन वयताना म्हजें खोपीचें दार बंद केलें ही ताका देख रीत आसा तो चोर न्हय आनी आमी पार्टनर तो पळय अशी गोवायकी ह्या भाग्यवंत मनशान त्या चोराचेर दिली बरो म्हूण आनी तशें जाल्यार जुईजान सांगलें तुजी गोवायकी हांव मानून घेता ह्या मनशाक चोराक हांव सोडटां ही इज फ्रीड ही इज फ्री नाव आनी गुरू त्या कोर्टींतलो भायर सरून आपले खोपीचे वाटेक लागलो तेन्ना तो चोर गुरू फाटल्यान येवंक लागलो आनी गुरून ताका विचारलें तो खंय वयताय तेन्ना त्या चोरान सांगलें सायबा हांव तुजेशीं येतां आय वॉन्ट टू सीट एट युअर फीट अँड लर्न हाव टू बी लायक यू हांव आतां तुजो पाटलाव करूंक सोदतां आनी तुजे भाशेन जावंक सोदतां कित्याक तुवें म्हजें जिवीत आयज साल्वार केलें तुवें म्हाका नायस पर्सन जंटलमॅन म्हटलो बरो मनीस म्हटलो केन्नाच कोणें म्हाका रेस्पेद दिवंक ना केन्नाच कोणें म्हाका बरो मनीस म्हणूंक ना यू आर द फर्स्ट पर्सन हू कॉल्ड मी जंटलमॅन नायस पर्सन
आनी तुवें येद्या व्हडल्या संकटांतलो म्हाका वाटायलो, तुवें म्हजें जिवीत सांबाळलें, हांव तुजो पाटलाव करूंक सोदतां आनी ही तुजी जाणवाय, हें तुजें जिवीत आपणावंक सोदतां आनी हें म्हजें खोटेपण सोडटां. तेन्ना त्या गुरून सांगलें, म्हजे शीन येयल्यार तुका सगळें हांव दितां, बट इट इज नॉट मटिरियल, इट इज समथींग इनविजिबल. दिसता तसल्यो वस्तू न्हय, पूण दिसना तसल्यो हांव तुका त्यो दितां. तेन्ना तो चोर म्हणूंक लागलो, त्योच म्हाका जाय. आनी ताचो पाटलाव करून हें सगळें खोटेपण ह्या चोरान सोडून एक भाग्यवंत जालो. बगाळ भाव भयणीनो, आयची घडणी आनी शुभ वर्तमानान कितें वाचलां आमी आयकलां, जाकेवाची खबर एकूच. दोगांयच्या जिवितान सिमिलॅरिटी, इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा साम्यपण आसा. दोगूय चोर, दोगूय लुटपी, फटोवपी, दोगूय जाण वळखून घेता. जाकेवूय वळखून घेता हांव फटींग मनीस, तोय चोर वळखून घेता फटींग मनीस. दोगूय जाण कुमसार जातात, हांव चोर म्हूण सांगता तो चोर, आनी जाकेवूय म्हणटा हांवें कोणाक फटयला जाल्यार 4 फावटी पोत्तून दिता. दोगूय जाण निच्यो कोत्तात आपलें जिवीत बदलपाचें. दुसरो मारूंक हें आमी सोडटा, नवें जिवीत दवरता. हें तें तांचे लागच्यान आयज आमी देख घेवंक जाय आनी हें देख घेवंक आमकां आपयता नवे मनीस जावपाक, हें खोटेपण सोडपाक. आमकां पवित्र सभेन व्हडलो एक साक्रामेंत दिला कुमसाराचो. खंयच्या धर्मान कुमसार म्हणटात तें ना, आमच्या कातोलीक धर्मान आसा तें आमी दिनवासूंक जाय. पवित्र सभेक हो साक्रामेंत आमकां दिल्ल्या खातीर आमचीं पातकां वळखूंक आनी ती सांगूंक आनी बरें जिवीत जिवंक निच्यो करूंक. आयज हो कुमसाराचो साक्रामेंत आमी जायत्यांनी लायटली घेतला सारको, वयल्या वयर. तो जर आमी सिरियसली घेतलोलो जाल्यार आयज आमचे मदें कितलें बरेंपण चांटे पावलाक भाग्यवंत मनीस दिश्टी पडटले आसले, भाग्यवंत वातावरण आमकां सरभोंवती दिसतलें आसलें. तें आयज घडना, कित्याक हो साक्रामेंताची जायते जाण आयज आमी बेपरवा करून येता. जण एकलो समजता हांव बरो, म्हाका कसलेंच वायट ना, म्हजें सगळें कसलेंच पातक ना, हांव बरो मनीस. लिपोवंक सोदता आपलीं पातकां. आदाम एवेनूय तेंच केलें. देवान विचारलें, कितें केलें तुवें बायल दिल्ली न्हय, तिणें म्हाका तें फळ दिलां. बायलेचेर घातलें. तुवें कितें केलें, आनी कितें सांगलें. फायनली गुन्यांवकार कोण तूं, आमी न्हय. आयज जायते आमचे मदले असलें जिवीत आमी जियेता. फ्रांसीस बेकन हो एक इंग्लीश फिलॉसॉफर, व्हडलो जाणार मनीस, तो म्हणटा एक खोटो मनीस बेश्टें भाग्यवंतपणाचें नाटक करता, धोंग घेता, तेन्ना तो अदीक दुश्ट जाता. विकट पर्सन, दुर्जन मनीस आपूण बेश्टो भाग्यवंत म्हूण दाखोवंक सोदता, भाग्यवंतपणाचें धोंग घेता, तेन्ना तो अदीक वायट जाता, अदीक वायट दिसती पडून. तो बरो जायना. कांय बरीं उतरां जायते फावट आमचें जिवीत आसता, आमी बरें म्हूण दाखोवंक सोदता, आमचें सगळें कसलेंच वायट ना. म्हणण्याच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा 28वें स्वर 13वी ओळ, चॅप्टर 28:13. If you will never succeed in life if you try to hide your sins, confess them and give them up, then God will show mercy to you. काय बरी उतरां. You will never succeed in life if you try to hide your sins, confess them and give them up, then God will show mercy. आपली पातकां लिपयता ताची उदरगत जावची ना. जो कोण कुमसार जाता आनी ती वाट सोडटा ताका काकूत फावो जातली, देव सांगता. बेतकादी तो कुमसाराचो साक्रामेंत आसा. तो चोर कुमसार जालो, जाकेव एक कुमसार जालो, वळखून
वळखून घेवन आपलें वायट. बूक ऑफ क्रॉनिकल्स आमकां सांगता, दुसरो इतिहासाचें पुस्तक 7वी ओळ, चॅप्टर 7, बुक ऑफ क्रॉनिकल्स, सेकंड बुक ऑफ क्रॉनिकल्स, चॅप्टर 7, वर्स 14. If they pray to me and repent and turn away from the evil they have been doing, then I will hear them in heaven, forgive their sins and make their land prosperous. काय बरी उतरां. म्हजें नांव दिल्ली म्हजी पोरसां आपणाकूच ल्हान करीत जाल्यार, म्हळ्यार आपलें खोटेपण वळखून घेत जाल्यार, जाकेवा भाशेन म्हजें मुखामळ सोदूंक आपल्यो खोट्यो संवयो सोडून दीत, तेन्ना हांव स्वर्गार थावन तुजें मागणें आयकतलो आनी तिचीं पातकां भोगशितलो. हांव तांच्या देसाक रोगांतलो बरो करतलो. काय बरी उतरां. आयज संवसाराचेर हो रोग आयला तो बरो जायना, कित्याक सगळे जाण आपलें खोटेपण लिपयत आसात. तेन्नाच हांव मागणें आयकन देवाचें उतर. देव सांगता इतलें व्हरतेपण बायबलान दिल्लें आसा. कुमसाराच्या ह्या साक्रामेंताक वळखून घेवपाक महात्मा गांधी आमचो देसाचो बापूय कितें सांगता, कन्फेशन ऑफ एरर्स is like a broom which sweeps away the dirt and leaves the surface brighter and clearer. पातकांचें होळो घेवप, सांगप पातकां म्हळ्यार चुकी एक सारोण मारलेल्या भाशेन हे सगळो मेळ झाडून उडयता आनी तो जागो निवळ करता. कन्फेशन ऑफ वन्स गिल्ट purifies and uplifts. चुकवता तुका, नितळ कोत्ता. Its suppression is degrading and should always be avoided. महात्मा गांधीची उतरां. लिपोवप पातकां हें तुका सकल घालता, तुका सकलो आपटिता. आमच्या देसाचो बापूय हें सांगता. ब्रुसली असलींच उतरां म्हणटा, मिस्टेक्स आर ऑलवेज फॉरगिवेबल इफ वन हॅज द करेज टू एडमीट देम. ब्रुसली आमी जाणा, सगळें नांव ताचें आयकलां ब्रुसलीचें. ताचें उतरां ही, मिस्टेक्स आर ऑलवेज फॉरगिवेबल. आमच्यो चुकी बोगसूंक सदांच जाता जर आमी आमकां मानून घेता जाल्यार, हें बळ आसा जाल्यार. इफ वन हॅज द करेज टू एडमीट देम. देवाचें उतर आमकां हेंच करूंक उलो करता. आयचें वाचपां, पयल्या वाचपानूय आमकां तेंच सांगलां, देखून जागो जा, तुजे भितर मरूंक पावलां ताका घोटाय दी. तुजें ओत्मीक जिवीत मरोंक पावलां खोट्या जिविता वरवीं, फातकी जिविता वरवीं. आदी तूं जिवीत जियेतालोय बरें, जतनायेन सांबाळटालोय, ताचो उगडास कर. एका तेंपार तूं बरो आसलोय, देवाचें उतर वाचतालोय, मिसाक येतालो बरो, देवाचें उतर नियाळटालो. तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. देवाचीं उतरां पयल्या वाचपान आमी आयकलां. आनीक एक फुडें मागीर तेंच सांगलां, देखून उरपाक गे आनी जिवीत बदल. तूं कसो आसाय तें हांव जाणा. तूं शेळोय न्हू आनी उनूय न्हू. तुका हांव कोण भायर उडयतलो. आयज आमचे मदें कितले आसात असले. कितलेंय सांग तांकां, कितलेय शर्मांक सांग, कितलेय रेतीर कर, कितलींय देवासांवां कर, सुतराना तशेंच आसा. लिवकुवम आमी म्हणटा. तूं शेळो ओवून एक कितें तें जावंक जाय. आमी जाणा गरम गरम आमकां सगळें बरें लागता. भजीं गरम गरम खावपाक गोस्ताचीं, कितेंय गरम गरम. तशें सामकें थंड कोल्ड कॉफी वो आनी कितेंय जावं, पूण ल्यूकवॉर्म आमचें तें खावूंक वो पिवूंकूय जायना. आमी रोखडेंच तें तापयता, ओंकोंक येता. तेंच तें सांगता. तूं असलो बेश्टो शेळे मोडो आसाय जाल्यार हांव तुका ओंकोन उडयतलो. तशें आमी आमच्या जिवितांत तेंच घडटा. शेळे मोडे आमी उदक पोतेन पियल्यार तें ओंकोंक येता. तें आयदर तुवें तें गरम सामकें करून पिवंक जावचें वो थंड. ल्यूकवॉर्म शेळे मोडे तें पिवंक जायना.
आनी देवाचें उतर आयज आमकां तेंच सांगता, जाकेवूय तेंच सांगता. कुमसार जालो, सगळें सोडलें, हांव नवो मनीस जातो. तारण तेन्ना आयलें. दुडू आसा तेन्ना तारण ना. तूं समजशी तूं गिरेस्त गेलां, जायतें आसा, बोडाय मारूं नाका. पयले वाचपांत आमी आयकलां, तूं कितलो दळडिरो तें पळय. हाचें पयलें वाचप आमकां थंय सांगता, तुज्या तोंडांतल्यान हांव ओकून भायर उडयतलो. हांव गिरेस्त आनी श्रीमंत आनी म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं कितलो दळडिरो, कनिश्ट, गरीब, कुड्डो आनी विंगडो तें तूं नकळोय. देवाचीं उतरां. देवाच्या दोंगरार कोणाक चोडूंक मेळत, चुकी विणें भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजान थावन सोत उलयता पळय तो मनीस. तो चोर काळजान थावन सोत उलयलो त्या गुरुशीन, हांव चोर. जाकेव सोत उलयलो, हांवें फटयलां सायबा. जाकेवान आपलें घर जेजूक दाखयलें ना, आपलें काळीज दाखयलें, आपली गिरेस्तकाय दाखयली ना, ती भायर मारली. ताका जाय आसली खुशालकाय ती आयली. तेन्नाच जेजून म्हटलां, आयज ह्या घराक शांती आयली. ती बेश्टी पोकी उतरां न्हय, ती पोकी भासावणी न्हय ती. खरी, कित्याक जेजूक फटोवंक जायना, देवाक कोणाच्यान फटोवंक जायना. आनी जाके ओळखून घेता आनी तोय चोर ओळखून घेता. ते म्हळ्यार हॅपिनस रिजायड्स नॉट इन द पोजेशन, नॉट इन द गोल्ड. हॅपिनस ड्वेल्स इन द सोल. डेमोक्रिटूस ओड मनीस हें सांगता. हॅपिनस रिजायड्स नॉट इन द पोजेशन, नॉट इन द गोल्ड. हॅपिनस ड्वेल्स इन द सोल. डेमोक्रिटूस जाणार मनशाचीं उतरां. अशें तर आमकां घडये संवसारी वस्तू खुशालकाय दिता कश्यो दिसत, ताका लागून आमी जायतें खोटेपणान आमी जियेत हांव जायत. आयज देवाचें उतर आमकां शिडकायता. परत याद, ब्रुसली सांगता ते भाशेन, तुका जर मानून घेताय जाल्यार तुजी चूक ती देव कोणूय तुका बक्षिता. ताका आडखोळ म्हणटात ती आमचो इगो, अहंकार. जर तो आमच्या जिवितांत आसा, हो इगो म्हणटात तो आमी काडूंक जाय. जाकेवान हें आपलें व्हडपण सोडलें, इगो सोडलो, झाडार चडलो, जेजूक पळोवंक, जेजूचें आयकलें आनी जेजू फाटल्यान गेलो. Ego seeks all types of explanation. Ego creates sorrow, tension, chaos. Through ego, you can learn never. ही जाणार मनशाची उतरां. अशें तर होच देवाचो संदेश घेवन, हें पयलें वाचप, जाकेवाचो संदेश घेवन एका कुमसाराच्या ह्या साक्रामेंताचो बरो आमी उपयोग करूंक, आमचें जिवीत ओळखूंक, चुकी निटायर घालूंक आनी एक नवसरलेलें जिवीत जियोवन आमच्या जिवितान ह्या संवसारान दादोसपण आनी पूर्णपण ही खुशालकाय, हें तारण जें देव आमकां आपल्या पुता वरवीं दिवंक आयला तें आमी जोडूंक पावूं. कित्याक देवाक कोणाचें मरण नाका, देवाक जाय सगल्यांचें तारण. हेंच आमचें तारण जावं. ह्या मिसांतल्यान भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून, तशेंच आयज परब आमी करता भाग्यवंत एलिझाबेथ हांगेरीची राणी हिकाय मुखार घालून मागुया. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C4, पेज नंबर 29. C4. आमची पाखां धुवून काडून निर्मळ काळजां तुका भोगूंक देवानी मनशा मोबेल सोदान करूंक शांती करूंक आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें दिलो मुर्गो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें दिलो मुर्गो तुजो. म्हज्या
भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पतीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानात आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताचो प्रेमीत मोग भोक्तीपणी आमी समोरमतांव. तातूंत वांटो घेवन तुज्या भोगतां वरी क्रीत भाशेन बागेवंत एलिझाबेथी वरी तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान दिसान दीस वाडोवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळ जाऊ बहरुया. आमी ते सर्वेस्परांत येवपाक. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजवून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फोळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 nobarazo, solvispor tu. Povit, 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 nobarazo, solvispor tu. Tuja वैभवा sorgi tuka soy solves poraci navieta yeta takazu sorgi tuka बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोजोगवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे वासो समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडतासो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगता. तुझ्या येण्याक आमी उद्वेगता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाबा फिलीप नेरे आमच्या घुंवडी बाबाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा कोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची इमिसाची भेट भेटयतल्यांची आपल्या काजाराचो उगडास करतली दोलमाचो दीस उगडास करतली आनी येराली आपली मागणी दिल्यान तांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आयच्या पयल्या वाचपान 2 फावटी आमी आयकलां तुजें जिवीत बदल तेन्नाच आमी थंड वो गरम कितें तें जातलें ना जाल्यार आमी शेळे मोडे देव भायर उडयतलो तांची नांवां जिविताच्या पुस्तका वयलीं काडून उडयतलो ही पयल्या वाचपांतलीं उतरां आमी सुटसुडीत जावया उर्बा दाखोवया देवाच्या उतराच्या आदारान एक बरें कुमसार आमी करया चूक आमची वळखून घेवया नवें जिविताक पावलां मारया देवाचें राज सासणाक खुशाल आसूंक देवाच्या राजान ह्या जेजून शिकयल्या मागण्यांत बोड मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या न्यायाक आमी बरो आशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोथरी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनान सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमची सोय आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी मनशाचें थारोण करूंक आयिल्लो देवाचो पुतवो मनशाचीं पातकां बोगसूंक आयिल्लो देवाचो पुतवो ताणें जोडलेलें थारोण आमकां एका दिसा फावो जावंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन
इतलो मोवा लिस्टान सो आमची सोशी विश्रांत रावता आमकां सांबाळून चलयता ताची बघून येरगून आसा सोबून प्रीती करतलो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो. स्वामी म्हणटा एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीश म्हूण सगळ्या मनशांक कळटले. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या बापा, भोव पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला देखून आमी तुका काळजांत थावन दिनवासता. आनी जशें बागेवंत एलिझाबेथीन थांबोन आसतना तुजी भोक्ती आनी अप्रिमीत मोगान तुजे पोरजेची सेवा केली, तशेंच आमच्या भावा भयणीचे चाकरेंत आमचें जिवीत करचूंक आनी अशी काळजांत थावन तुजी खरी भोक्ती करूंक आमकांय कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. सर्वपिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंतांतोनी हे भाग्यवंता ए भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भक्तां मदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाडा त्या उलोवपाच्या उलोवपाच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलो त्या त्या तुज्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासो गुणापासो आनी आनी सांवरो नासलेल्या सावरो नासलेल्या मोगा पासो मोगापासो जो पेल्या सोवे पेल्या सोवे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जालें फावो जाले तुका तुका तें देणें हे देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचे मिलाग्री करचे ह्या संवसारांत या संवसारान आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या बरी आनी आनी कोणूच भोगता कोणूच भोगता दिले ना दिले ना तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री आनी तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूं उच्चारूं तें उतर ते उतर गरजेवंतांचे गरजेवंतांची मागणी आयकूंक मागणी आयकून उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोवे तुजे सोवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी तूं दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवे चडफडलेल्या सोवे तुजें काळीज तुझे काळीज चुरचुत्ताले चुरचुरताले दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक मेलेल्यांक पुऱ्या तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारान आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वस्त तसली वस्त नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातो पातो पेल्याचें तूं पेल्याचें दूद आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेजो रावनेजो आसलें. आसलें. धिरावोन धिरावून ह्या नियाळांनी नियाळांनी आनी तुज्या मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच फळां दी फळादी म्हूण जाणा जाणा जावं हांव तिमीर पडलां तिमेर पडला तुज्या इमाची मुखार माझी मुखार आनी सगळ्या सगळ्या विस्वासान विश्वासान म्हज्या म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना प्रार्थना करता करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया.
हांव मागतां हांव मागता ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेलू एके मिलाग्रीची पर्यंत मिलाग्रीची पुर्या गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना जावचो ना कित्याक कित्याक वडतलो नाही वळतलो तूं नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी जो जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरांत तुज्या एकाच उतरांत वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा भोव मोवाळा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता सांत हातून सांत हातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत जो दादो आसतालो आसतालो तुजे तुजे वेंगेन वेगेन खेळूं खेळू तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या म्हज्या मागण्यांक मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी ती नवाशी आनी काळी दिवपाची काळी सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतली रावतली आमेन आमेन आमचे बापा सुरंगीच्या तुवें पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलवले सर्वेश्वर तुजे टायसा वस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्यवन बरी देवाची माई आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदांकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसूं सरपदीत दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनीक राज्य वट चलयता सासनाच्या सासनांक आनी भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन सरपदवीदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन Santa Tony Boka Wielkiacie kulicza Tucia glątar kielta Baluk Jezu